नमस्कार गोयकारांनो, येता ते 7 तारीख मेचे सगळ्या गोयकारांनी वोट मारपाक वचपाचे. की आहा ती तुमकां खबर आहा, बीजेपीन आनी काँग्रेसान आमचे गोय सगळे काबार केल्ले आसा. फुडली पिळगी येतली पळय, तिंकां जागो आसतलो, जॉब उरतले आमचे काय सगळे गाठी ते गोंयान भरतले. आं, हे गोय काबार करून उडयताले. गोयकारांनी चिंतपाक जाय की गोय कोण वाचयतलो, खंयची पार्टी वाचयतली. अशी एकूच पार्टी आसा ती गोय वाचोवपाक सोदता, ती आरजी पार्टी. आनी सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा की आरजी पार्टी आहा पळय ती सगळे इशू घेता, जावं आमचे जाग्यांचे जॉबांचे खंय इलिगेटी करता घाटी पळय, ते फक्त आरजी आवाज उठयता. सगळ्या लोकां कडेन मागता, वचा 7 तारीख आनी फुटबॉलाचेर मत मारा आनी मनोजाक जिखोवन हाडा आनी ताका पार्लमेंटान धाडया. गोंयच्या हाती कायदे करपाक, गोय वाचोवपाक, जे फुडली पिळगी येतली पळय आमची पळय, तिंकां सगळ्यांक गोंय आमचे पयली आसा पळय तशें पळोवपाक मेळोवपा खातीर सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, तुमी वोट फुटबॉलाचेर मारा. देव बरें करूं. आरजीपी जावन आसा गोंयकारांचो, गोंयकारांचो आवाज आनी विश्वास.